पळय आज आमी न्ही मुर्मुगांव पुलीस स्टेशन म्हणजे बोगदा पुलीस स्टेशन पळय आसा थंय येयला. थंय कितें जालें एक दाबोलकर कुटुंब आसा पळय सड्यार रावता तेजो हो चेडो आनी ह्या चेड्यान एक कंप्लेन केल्या न्ही कंप्लेन केल्या म्हणजे तेजे मंगला म्हणटा तेणें कंप्लेन केल्या आनी तो चेडो आनी ती मंगला काडला हॉस्पिटलान आनी मंगल आनी मंगलाचो घोव हॉस्पिटलान आसा बांबोळे धाडले ताका डॉक्टरांनी MPTच्या तो MPTचो कामाक आसलेलो MPT. आतां कितें काय म्हटल्यार तुमी मुद्दम पयलीं न्ही तेजें आयका तो कितें सांगता पळय तुजें नांव सांग रे पयलीं. माझे नाव शेखर दाबोलकर. काल म्हाका घरा कडसून फोन येयलो रातच्या 10:30 कितें म्हणून सांग अविनाश नाईक घरा कडेन येयला आनी बोबाळ मारता आनी गाळयो घालता म्हणून. सो हांवें ताका फोन मारलो बाबा तूं घरा कडेन कितें गेला कितें आहा तें म्हाजे कडेन उलय काबार कर. मागीर तरी म्हाकाय तेणें गाळयो घालपाक लागले. आतां आमी ऑलरेडी तेजी कंप्लेंट पुलीस स्टेशनार दिल्लेली आसा. सगळे तेजे सगळे कितें डिटेल्स आसा तेजे कितें रिकॉर्डिंग आसा ते सगळे तो गाळयो मारता. आपूण BJPचो प्रेजिडंट म्हणटा तो तुमी जाय ते करा म्हणटा तो इतलो तो उलयला. पण हांव मागता कितें सांग आतां पुलिसांनी तेजेर एक्शन घेवपाची कित्याक म्हाजो आवय बापूय आतां हांव काल नासलेलो आयज दनपारां यो जाल्यार ती घरा कडेन सारकी भियोन रावलेली आसा म्हणून हांव तांकां घेवन आतां डॉक्टरा कडेन गेलो. डॉक्टरान तांकां आतां GMCन रिफर केला. सो आतां आमी पुलीस स्टेशनार येयल्या पुलीस स्टेशनार कंप्लेंट दिल्या तेजी. आतां म्हाका पळोवपाक जाय हो PI आनी हेंची पार्टी कितें एक्शन घेता ती हेजेर पुरो म्हाका इतलें उलोवपाचें. कितें आसा खबर आसा आतां हेतून कॉपी टू म्हाकाय बी केल्या ताणें कॉपी केल्या डेप्युटी कलेक्टराक मागीर हेका SP केल्या मागीर चीफ मिनिस्टराक केल्या सगळ्या होम मिनिस्टर सिनियर सिटीजन फोरमाक केल्या सगळ्यांक हे तेणें केल्या तांची कॉपी केल्ली आसा. कितें आसा जाणटी घरान जर आसा जाय चेड्याचे आनी दुसऱ्या भुरग्याचे जर झगडी आसा जाल्यार हे सामकें वायट. दारार खोटो मारप सिनियर सिटीजन घरान आसतना दारार खोटी मारप तुका जर हेजे कडसून जर कितें रॉंग आसलेलें तुवें येवन हांगा कंप्लेन आसलें म्हणजे तुमी गँग वॉर करूंक सोदता काय कितें. तुमकां खबर आसा आमी फॉर्म्युला 4 आतां कॅन्सल केल्या न्हू खंय तरी कोणाक तरी जाळ पडलें आसतलें आनी जाळ पडोन हे कोणाक मारो आनी कोणाक मारनाका असलें हेंचें जालां आसतलें. सिनियर सिटीजनांक घरान आसतना तुमी कशें कशें गेले कोण गेले ते 2 जाण काय 3 जाण खंय गेल्ले खंय आनी भोव मारता यो रे म्हणून कितें चलयला कसली दादागिरी केल्या म्हणजे लोकांनी हांगा सुशेगाद रावपाचें न्हू हेतूनच कळोन येता खंय तरी तुमी दुखावल्या तुमच्या हेजेर कितें म्हणटा ते दुखती रग पे उंगली रखा है अशें दुखती रग पे उंगली रखता है तेन्ना असलें जाता. तुमकां खंय तरी त्रास जालो म्हणून तुमी हे खोटो मारूंक बिडूंक दारांचे गेले लोकांच्या दारांनी खोटो मारप बी म्हणजे हो अत्याचार मरे हो सामको अत्याचार लोकांक म्हणजे इतली गुंडागिरी. तुम्ही हरशीं तोंडान आमी बिंडा म्हणटाले ते वेगळेच आसा. आतां तुमी गुंडागिरी करून दाखयता की तुमी इतले मदानपण तुमचे इतले पावला म्हणून खंय दुखलें तुमकां कित्याक लागून तें केलें कितें तरी ताणें खंय बरयलां जावं कितें केलां जाल्यार तुवें येवन कंप्लेन करपाची. तुमचो पावर पळय आसा तो दाखोवपाचें असलो पावर दाखयता आनी फाल्यां जर त्या सिनियर सिटीजनाक आतां ती मेडिकलाक गेल्ली आसा कितें जर जायत न्हू 3 नॉट तुका लागतले उगडास दवर जो कोण पळय दादागिरी केल्या पळय न्हू आनी सिनियर सिटीजनाक अटेम्प्ट टू मर्डर कशें मरे तुमी येता सिनियर सिटीजनाक हे करता दादागिरी करता आनी आतां ती सिरियस जावन हॉस्पिटलान आसा कितें जावचें न्हू म्हणून आमी मागता आनी कितें जालें जाल्यार हो पडलो फोडावन म्हणजे लोकांक तुमी पीस रावपाक दिना. तुमकां गेमी आहा ते करपाक मेळना म्हणून लोकांक तुमी पिसूय रावपाक दिना. हे असले नखरे जाले. तेणें मागीर म्हाका दनपारां खरें म्हणून जाल्यार एकांक कॉल येयलो आमच्या शेखर खडपकराचो अहो कितें चल्लां काय म्हणपालें तूं खंय आहा हांगासर अशें सुबाळ जाला हांवें सांगलें तर पयलीं हॉस्पिटलान पावता हांव कलांगूटसून हांगा पावता म्हणल्यार तिका ती सगळें जाम तिका एपाय मेडिकलाक धाडलें. हांवें म्हणलें पयलीं कंप्लेन करता आनी ताका लागून शेतगांवकर आमी सगळीं जाणां कंप्लेन करपाक गेल्या. आमची रिक्वेस्ट आहा हे जें चल्लां ही दादागिरी गुंडागिरी चलपाचें ना. आमच्या चीफ मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आसा बाबा कितें चल्लां हें एक चल्लां कितें लोकांच्या दारांनी खोटो मारप भुरग्यांक खोटो मारप जाणट्यांक धमकी दिवप आनी एकटे घेवन ती मेली त्या गडबडीत जबाबदार कोण एरेस्ट करा ताका ताबडतोब ताका एरेस्ट करा. तुमचो पाठीचो म्हणून ताका असोच सोडू नाका. असोच सोडून तो आनीक क्रायम करतलो. आज जर ताका अशें केलें तो तुमच्या पाठीचो न्हू कोणाच्या कडसून तरी येयला तो बेबो उडी मारून तो तुमचो हेजो बी पाठीचो न्हूच तो बेब्याच्या हेचो म्हूण तसल्याक आनी तुमी दया माया करनाका. म्हजें इतलें रिक्वेस्ट आहा. हांव एक परत सांगूंक सोदता की ह्या आवय बापायक जर कितें जालें जाल्यार एका जबाबदार तुमचें सरकार आसतलें आनी हो आसतलें. एका सांगा
की ही पळय मधानपणा, ही गुंडागिरीपणा, ही दादागिरीपणा, ही सगळी पॉलिटिक्स गेम जोळो भशेन जे काम करता लोकांचे रगत पिवपाचे ते थांबय म्हणून त्या बेब्याक सांगा आनी त्या बेब्याच्या कार्यकर्त्यांक सांगा हे सगळे थांबया म्हणून. हे आमकां कोता येवचें ना. आमी पीस सगळें काम केल्लें, आमी पीस काम केलां आनी करतले बी पीस. हे नाका जाली फालतूगिरी कितें करतात, लोकांक भेश्टोवपाक येयल्या, लोक तुमकां भिवपाक येयल्या, ते जाणटे मनीस. तुका इतली गोश्ट आसलेली ताका हांगा येवन पुलीस स्टेशनाक कंप्लेंट करून हेणें अशें बरयलें म्हणून हेचे सगळे कंप्लेंट घालूंक जाय आसलें. ते करिनासतना जाणट्यांक भेश्टोवपाक गेला. हय